एग्रीकल्चर इज एन इंडस्ट्री म्हणून आमकां डेव्हलप करपाक जाय। ही आमी मायंडान लायिल्ली ही जी आमची शेत जमीन जी आसा गेली 20-25 वर्सां पडीक आशिल्ली आनी आमी लास्ट एक 7-8 वर्सां आमी ही जी आमची पारंपारीक शेती आसा ती तयार करपाक म्हणजे कल्टिवेशन करपाक सुरवात केली। जर आमच्या कडेन हांगासर आमी एक 2 क्रॉप आमी घेतात, एक पावसान भात शेती आनी गिमांतल्या दिसान अळसांदे म्हणा, मिरची, बाकीचे भेंडी अशे वेगवेगळे वरायटीज आमी घेतात। मागीर गोंय सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणटा आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय जर म्हणटा जाल्यार आमकां प्रोडक्टिविटी वाडोवपाक जाय। म्हणजे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा ICR आसा हेंचो सगळ्यांचो सहकार्य घेवन आनी विशेष आमकां जे सहकारी आसा ते वेदांता सेजा हेंच्यांनी एक वनरा ही संस्था काम करपा लागून आमच्या बरोबर आशिल्ली, तेंचे मोठे कॉपरेशन आसलें। सुरवातीक आमी एक 5 जाण जमले आनी सुरवात केली आनी तितूंतल्यान टप्प्यान बाकीचे लोक आमच्या बरोबर जॉयन जाले आनी मागीर आमची पंचायतीन तेंचे CSR मॅनेजमेंट आसा तेंच्या बरोबर डिस्कशन जावन तेंच्यांनी टायम टू टायम आमकां ह्यो गोश्टी कॉपरेशन करपाक सुरवात केली। जे प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा की 10,000 फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन जावपाक जाय आनी त्या विशयाचे गोंयचे आमचे फर्स्ट FPO जो आसा आमी तो फॉर्म केल्लो आसा। शेती म्हटल्या नंतर 2 मेजर प्रॉब्लम आसा, ते फेन्सिंगाचे आनी दुसरो विशय आसा तो प्लाविंगाचो। हो मेजर रोल जो आसा हो रोल आमकां वेदांता सेजा यांचे मोठे सहकार्य असले आणि त्यांच्या सहकार्याच्या माध्यमातूनच आम्ही जवळजवळ 50 फार्मर हांगासर ही एरिया आम्ही कल्टिवेट करू शकले।